वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. कशी आहे सगळीं? हांव आज बरें. मिसा सान बायलें. आयज म्हाका 6:30 रिडींग आसलेलें मिसा, सो बेगीन गेलें. आनी बाई आयज सकाळ म्हूण हें खायलें तेणी, क्रीम ब्रेड खायलो आनी केक वयल्या टिफिना. आनी आतां हांवें कितें केलें तें दाखयता. मिसा सान येवन आमकां केलें दोगांकय. मिसा सानीन बेगीन फास्ट केलें कित्याक तेगे मागीर कामां वचपाक टायम जाता न्ही, तेका लागून. आनी हें चडशें आमगे बाय खायना. खायलो जाल्यार इल्लोसो कुडको, सो तेका स्पेशल ब्रेड घेवन वचों पडटा. तेका आदल्या दिसा घेवन दवरता हांव 6:30 मिसा वयता तेदोना. बारबो मिसा गेली बाय आनी तो न्हिदोन रावलो. तो लेट येयलोलो, पयस गेलो न्ही कामाक पणजी, तेका लागून तो मिसा येवना आयज. आतां हांव हें कोत्ता मशरूम कितको काट कोत्ता तें मागीर कितको कोत्ता तें मागीर दाखयता तुमकां. चोय येताय मशरूम धुयलो तें आतांच, पूण आनी धुयता, बरें धुयता. येताय सगळें मिक्स केलां, सोय, कांदो, टोमाट, चिली, बिनासोल आनी तें मिक्स करून सगळें मेळून शिजोवन दवरपाचें. ही रेसिपी तेगेली हजबंडाली, तेणें दाखयलो म्हाका अशें करून. आनी हांवें पयलीं केलो ही, बरी लागता अशें करून. आनी मशरूम येताय सगळें हांव अशें करून कोत्ता. आनी तुमी कितको कोत्ताय ती म्हाका कॉमेंटान सांगाय, ओके. चोय जालें, आत्तां इंडक्शन बंद केलां. आनी तुमी कोरेन म्हाका सांगाय, ओके, केशें लागता तें. इल्लो हल्दी पावडर घायल तितून. आयज मगे रेसिपी हीच. येताय बाये चॉकलेट दिलें, आतां तें हॅप्पी जाता चोयन त्यो. हें टॉप न्हू स्टीच केल्लें. न्हू हांव चडसो व्हडलो मेकअप करून रावना अशें करून डेली मिसा वयता तेदोना. आनी हांव मेकअप करना चोय, येताय लिपस्टिकूय लायल्या ना. आतां तुमी म्हाका कॉमेंटान सांगाय मेकअप करून राव बरें, व्लॉग काडटा आसतना तें सांगाय, ओके. बरें, हो व्लॉग हिंगा एंड कोत्ता, मागीर मेळया नेक्स्ट व्लॉगान. थँक्यू तुमकां सगल्यांक, ओके. बाय, थँक्यू, गॉड ब्लेस यू ऑल. मोग आसूं.